नमस्कार, अनुपमा भट षड्रसा कुकिंग चॅनल पुरा जनाक स्वागत। आज एक सिंपल रुलाम कशें फण्ण घालचें म्हूण पळोवया आमी। बोंबय रुलाम ही एक रिक्वेस्ट रेसिपी। सिंपल जावन टोमॅटो घालून बरी टोमॅटो भात कशें करचें म्हूण सांगून म्हाका एक रिक्वेस्ट येयलें। म्हळ्यार बोंबय रुलाम काडला हांवें। एक अळती धरची तुमकां खंयचे एक ग्लास की कप की खंयचे हांव हांगा पळय होड एक ग्लास काडला, हे एक पावाक इक्वल आसा मेगेली हे ग्लास। ते ग्लासान 2 ग्लास रुलाम काडला, म्हळ्यार 2 पाव रुलाम काडला म्हूण येता। एक दाटू कायली पुडक्यांक घालचें आनी थोडेची भाजून घेवचें, थोडेची हुन्नारून घेवचें म्हणटा पळय। फस्ट 1 मिनीट होड करचें, मागीर मिडियमार दवर न्हू चिक सान उज्जारी एक 5-6 मिनीट भाजितना ते लाय मायल्ड पोरंबळ सुरू जाता तितलें जालें कुडलें पुरतें, तांबडो तांबडो करूं नज, मायल्ड पोरंबळ कुडलें बंद करून सोडचें। आतां हाका 1 ग्लास रुलाम म्हण हांव काडलेलें त्या ग्लासान रुलामाक बोंबय रुलाम काडला हांवें, ताका 3 ग्लास उदक हांव घालचें। अड्डेच घालतले जन आसाची, 3.5 ग्लास घालतले जन आसाची। आमगेले घर कडेन हांव 3 ग्लास करचें, आमकां खदज जाता तें। आतां हांगा हांव 1 ग्लास रुलामाक म्हळ्यार 1 पाव रुलामाक हांव नॉर्मली 2 दुकून 3 टेबल स्पून घालता। एक पावाक 2 दुकून 3 टेबल स्पून तेल आनी तूप भरशिलेलें घालता। आनी पळयाचे हांगा फण्णाक टोमॅटो, करबेव आनी काजू बी नट्स, कॅश्यू नट्स सपूर पीस केलेले आनी तरणे मिरसांग शिंदून दवरला। तुमकां जाय जाल्यार पियावू वेजिटेबल्स कसो जावका तें घाल येता। हांव प्लेन टोमॅटो भात करता आसा, म्हाका तशी रिक्वेस्ट येयले वारडी केकनी करचें टोमॅटो भात कशें करचें मागीर म्हूण सांगून न्हू, बट तशी न्हय आमी गरल्या करतना हांव सांगता तुमकां तें। पण आतां हांव तें तेल आनी तूप मिक्स करून घालेलें तें तापलें, तें तापलें कुडलें का एक होड चमच्यान 1 चमचा म्हळ्यार 1 टेबल स्पून ससम घालता आसा, 1 टेबल स्पून उडदा दाळी तें पटापट जालें कुडलें पटपट येता आसा समा पटपट एका उडदा दाळीक स्लायट गोल्डन कलर येवका तेन्ना हांव काजूब घालता आसलें। स्लायट गोल्डन कलर आयलें म्हणटना काजूब घाली, काजूब तशी मस्त तांबडी ब्रावन ब्रावन करून जे मायल्ड कलर चेंज जाल्ले म्हूण म्हणटना हाका करबेव आनी तरणे मिरसांग घालची आनी लायक करून 1 निमिश भाजून घेवचें। मागीर आमी हाका घालचें पळय तें चूर भाजून घेता आनी हाका घालचें टोमॅटो। तुमकां पियाव घालका वय म्हूण जाल्यार ह्या टायमार हाका पियाव घाल येता। फस्ट पियाव घालून घेवन पियाव भाजून जाता तर मागीर टोमॅटो घालच्यो। हांगा हांव पियाव घालना तें देखून टोमॅटो घालता आसा। म्हाका म्हळ्यार वारडी केळ म्हणटा आनी करची तसल टायप टोमॅटो भात जाय म्हूण रिक्वेस्ट येयलें, पण हांगा हांव भाजीत आसा आनी भितर भाजून येवका चिके टोमॅटो। आनी एक आसा म्हळ्यार ते केटरिंगाच्यान एकय मस्त होड क्वांटिटीर रुलाम पण्ण घालून तुमी खावन आसतले, सॉफ्ट रुलाम दिताचे आमी तान्ने आमकां कितले सॉफ्ट आसता म्हळ्यार तान्नी रुलाम भाजूच्या ना, अशी खाली प्लेन बोंबय रुलाम घालची। त्या म्हळ्यार तान्नी ताका तितले पयशे घालताचे, पयशे म्हळ्यार हें कसं न्ही तूप की तेल की कसं घालचें आशिल्लें मस्त घालताची। तितलें आमकां घरकड घालच्या मन येना तितलें डेली आमगेले डेली बेजिसार तितलें खावचें सम न्हय तें इतलें घालप पावता। पण आतां हांव थोडी हळदी पिठी घालता, तुमकां जाय जाल्यार स्कीप करूं येता हळदी पिठी। आतां आमकां भितर लायक कोन्न तो टोमॅटो चिके भाजून येवो तेन्ना चंद कलर येता रुलामाक, नाका जाल्यार हळदी पिठी घाल न्हू। आतां हांव थंय 2 ग्लास रुलाम घाललो न्हू भाजिल्लो न्हू ताका हांव 6 ग्लास उदक कतकतान रेडी करून दवरला। थंय 6 ग्लास उदक कतकत येता न्ही हांगा पण्ण न्ही भाजून आमगेलें रेडी जालें। आतां हाका हांव तें तापयलेलें उदक हाका हें कायली पुडक्यां भितर घालता, हें टोमॅटो भाजून आयला पळयाचे तातूंत घालता आनी हाका जावका जाल्यार तितलें मीठ घालता। मीठ अशी आमी घालून जाता जाय जाल्यार पळोवन घेवं येता आमकां कितलें जावका उणें जालां की म्हूण पळोवं येता। आनी हाका हांव साकर घालता, एक पावाक 1 चमचे साकर घालचें हांवें, तर देखून 2 पावाक हांगा 2 चमचे साकर घालता। साकरय तशीची ऑप्शनल, तुमकां नाका जाल्यार ती साकर स्कीप घालची, स्कीप कर येता। घाल्यार एक टेस्ट येता चिके सुरबूसाणशी येवन बारी रुची जाता। हांगा हांव साकर घाली, साकर घालून जाता आतां हें लायक खतक ऑलरेडी ऊन जालेलें उदक आमगेलें खतखत आयलेलें उदक तें पण्णा घालून पास 1 निमिश भितर तें खतखत येवचें सुरू जाता। तें खतखत आयलें कुडलें आमी हांगा भाजून दवरलेलें रुलाम पळय एक पळेरान काडला तो निवलो, इतलें पुरो जाता तें निवता। आतां तें आमगेले रायट हँडान आमी चाळतर राबोवका आनी लेफ्ट हँडान पळय होगूर स्लोली अशें करून रुलाम घालतर राबोवका। उज्जो सिम्मार आसूका, गॅस सिम करून दवरका आनी अशें स्लोली अशें करून घालतर राबोवका पळय अशें थोडे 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 करून घालतर कंटिन्यूस घालतर राबोवका, मस्त वेळ काडूं नजे। इत्या म्हळ्यार आमी घाल्लो रुलाम ऑलरेडी शिजून येता। अशें करून घालून पुरो रुलाम घालून घेतलो आनी लायक करून मिक्स केलें। मिक्स करता पळय ते पळेरा थोडो रुलाम अंटून बसला घालता आमी हो पळय हांगा घालता हे पुरो घालता जाल्लें आमगेलें रुलाम पुरो घालून जालो. हे टायमार तुमी जाय जाल्यार चॅक कोर येता तुमकां मीठ उणें आसा की कसो म्हूण जस्ट एक चूर पळयल्यार कळटा. जावका जाल्यार मीठ घाल घाल येता. हांगा हांव घालेलें करेक्ट आसा. आतां पळय एक चमच पुरो रुलाम सम लायक कोन्न तें उदका भितर पळय शित्त आसा सम सिमार आसा आमगेलो उज्जो लायक कोन्न चाळून घेता सम मिक्स कोन्न घेता. आतां सम मिक्स कोन्न धांकून दवरता. लायक मिक्स जालो. अशें आनी खतखतें येत आसता ताका ते सिमारी आतां एक एक दोन निमीश शिजल्यार जालें बोंबय रोलाम न्हू तो दोन्नी निमीश भितर शिजता. पळय केटरींग म्हळ्यार व्होड लार्ज स्केलार करतले न्हू तें धांकून दवरचें न्ही बंद कोन्न सोडचें जालें तितलेंची. हांवें हिंग गॅस बंद केला हें रुलाम कश्शें जालां म्हूण तुमकां दाखोवचे खातीर हांव ओपन कोन्न हें चाळून दाखयता आसा. अदरवायज तांणी ओपन करूं ना तें बंद कोन्न धांकून दवरल्यार जालें. पळय आतां हें मस्त चाळूं आनी ना हें दोन तीन वेळा. आतां तुमकां आनीकय थोडें तूप जावका म्हूण जाल्यार पळय हांगा वयल्यान दोन चमचे तूप घालचें जाय जाल्यार. आमी जावका जाल्यार तितलें घाल्लां पावता हद जाला दाखयता हांव तुमकां रुलाम घेत. गॅस आनी ऑफ केला आमी धांकून दवर सोडचें. आतां पळय हुनू हुनूचें आमगेलें फण्ण घालल बोंबय रुलाम टॉमेटो भात हांगा रेडी जाला कितलें सॉफ्ट आसा पळयाची. पळय तुमकां पुरो इश्ट जाला व्हय म्हण तो इश्ट जाल्यार आमगेलें चॅनल पुराय सबस्क्रायब करा. सगळ्यांकय धन्यवाद.